सेवाची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापा पुता सवे रावोगे या तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवाची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो सर्व मिळून ताची स्तुती कर्या लागे सोडून ताका नमन कर्या घोडा मोगन ताची सेवा कर्या धन्या देवा कामी महिमा देव्या सर्व मिळून ताची स्तुती कर्या लागी सरून ताका नमन कर्या घोडा मोगन ताची सेवा कर्या धन्या देवा कामी महिमा दिव्या बापा पुता सवे रावोगे तुम्ही देवाच्या भुरग्यानो सेवाची करू लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापा पुता सवे रावोगे या तुम्ही देवाच्या सर्वज्ञानो सेवाची करूंक लागे सरा तुम्ही जेजूच्या शिसानो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू दे मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो हांगासर आमी जायत 3 जाण आसा. तुम्ही एकामेका वळखतात गी तुम्ही हांगासले हर एकल्या वळखतात गी थोड्यांक तुम्ही वळखतात वय मू पूण तुम्ही हांगा कुटुंबाचे आसात एकामेका वळखतात गी ना हेरांक वळख घालण्या प्रसर तुमच्या कुटुंबाच्यांक तुम्ही वळखतात गी ना हांगा कुटुंबाचे आसात आवय बापाय भुरगीं आसात भुरगीं आवय बापायक आनी आवय बापाय भुरग्यांक वळखतात वय पूण गो बायलां तुम्ही आसात तुम्ही एकामेका वळख घाल्ल्या तितली तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक वळखतात गी तुमचे भुरगीं तुमकां वळखतात गी कित्याक वळखनात हांगासल्यांक तुमी वळखनात कित्याक तुमची सळवळ आसा तांच्या सांगता तुमची भुरगीं जावन दी तुमी तुमच्या भुरग्यांक जावन दी चड तुमी वळखनात तितली सळवळ ना पूण तुमी एकामेका गो बायलां वळखतात की ना कित्याक तुमची सळवळ तसली वय मू कित्याक तुमी वळखतात सांगता रावता सांगता जेवता सांगता जियेतात मात न्हय जैतो खाळ तुमी एकामेका सवय तुमचे सुख दूख वांटून घेतला देखून एकामेका तुमी वळखतात वय मू त्याच प्रमाणे आमी जेजूक वळखता ओंगी आज तुमी आनी हांवें आमी जेजू कशें वळखा जाय बापा कशें वळखा जाय जेजूस आमकां सांगता तुजो म्हजो आमचो संबंद बापा सवय पुता सवय कसो आसा जाय म्हणून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखयता तो संबंध बापा सवय पुता सवय आमी जोडूंक सुकले आम तर देवा लागचें न्ही जेजू लागचें भोगसने मागया तो संबंध आमी जोडूंक ना देखून आमकां बापाची आनी पुताची खरी वळख सारकी ना देखून ती वळख हेरांक दिवंक आमी सुकले हांव देखून एकामेका लागचें भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदर देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता म्हणून चिंतू तोंडांत सारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संपार म्हणी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वप्राण देवा लागीं विनंती करता प्रार्थना मागता सर पददादी आमचे काकलूत करून सर आमची पातखां मुगसर आमकां ससणच्या जिविताक पावो सोमिया काकलूत सोमिया काकलूत Krista काकलूत Krista काकलूत सोमिया काकलूत सोमिया काकलूत महिमा देवा सर्गे आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी
स्वरा देवा सर्वेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासा तुझ्या चोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वता सौम्या देवा देवाचे शेळे तो संसाराचे पाळता आमची काकत तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो विशाळ एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गीच्या बो मोगळा बापा जो असा तो तू म्हणून तुझ्या पुता जेजू मारी पा तुझी खरी ओळख तू आमकां दिल्याय देखून तुझ्या उतरांचेर आमचो भावार्थ आमी थीर केला देखून तुझ्या आनी पुताच्या संबंधांत आमी सदांच एकवटीत आसूंक आनी जो स्वभाव तुजो जावन आसा आनी पुताचो जावन आसा तोच स्वभाव आमी आपणाक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे पहिले वचाप जकारिया 9:9-10 येवंचो आसा तो शांतीचो राय सियोनाचे धवे व्हड उल्हास कर जेरुसलेमाचे धवे संतोषान बोब मार पळे तुजो राजा तुजेशी येता तो नितीवन आनी जैतेवन तो खलतो आनी गडवार बसून येता गडवाच्या पोरार गडवाच्या तरुण पोरार बसून तो येता एफ्राईमाचे रथ आनी जेरुसलेमाचे घोडे तो नाच करतलो झुजांचे दोणू तो मोडतलो आनी राष्ट्रांक शांती परगडतलो ताचे साम्राज्य दर्या थावन दर्या पर्यंत आनी युफ्रेटीस न्हंय थावन पृथ्वेच्या सिमा पर्यंत पावतले देवाचे उतार हे देवाचे वडोवडा व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ आनी सोम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा वड वड उतरांनी वड वड ताळ्यान सोम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गीत सुमधुर गायन सोम्याक हांव वाकणटा व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ आनी सोम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा गड गड उतरांनी वड वड ताळ्यान सोम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गीत सुमधुर गायन सोम्याक हांव वाकणटा व्हड विकताची गायता उपकारा वाटयता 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 अर्गा मेळटून सोम्याक मोजा सदांच गितां गायता अर्गा मेळटून सोम्याक मोजा सदांच गितां गायता व्हड व्हड उतरांनी व्हड व्हड ताळ आनी सोम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गीत आनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकणटा गड गड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यान सोम्याक हांव नांव वाडटा नवे नवे गीत सुमधुर गायन सोम्याक हांव वाकणटा रोमाकारांक पत्र अवस्वर 8 वोळ 9-14 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 8 वर्सेस 9-14 देवाचो पवित्रत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्रत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय आनी क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड
पातका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण जोडला देखून आत्मोस तुमकां जीव दिवपी सकत जाता. तितलेंच न्हय, जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. तर भावानो, आमी ऋणी पूण रक्तमासाचे अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे ऋणी न्हय. कित्याक रक्तमासा प्रमाणे तुमी जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या करण्यांचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात. जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता तीं देवाची भुरगीं. देवाचें उतर हें देवाची ओळख. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस बोरा जय जय जय. तुझ्या सोराज्ञा भक्तीने आता तुझे नियमा उर्बे नाव पाडता. तुझे रूपाने सावते पातेता सुम्याचा सोमो करता. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस बोरा जय जय जय. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सामतेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 11 आणि वळ 25-30 पर्यंत. मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 11 वर्सेस 25 to 30. बाप आणि पूत. त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संसाच्या दनिया जाणत्या आनी बुदवंतां हांव लिपोवन दवरिल्ल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात, पण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना. आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. हे हांव म्हजे सरशी समेज तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जूं वावोंक सुलाभ, म्हजें वजें हळू. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता. बाप पुताक वळखता, पूत बापाक वळखता. त्याच देखून जेजू म्हणटा, बाप आनी हांव एकच. त्याच बापाक आनी पुताक संपूर्ण तरेन वळखून बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावोंक जियोंक कशी वरच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. कळनासतना जायत्या वर्सांत हांव एकलो येजाक भाव शुक्रारची शिकोवन तशेंच शेनवारची शिकोवन आयकूंक राखून रावता. आनी हरये फावटी तो शिकोवन आयकल्या उपरांत म्हाका वय उत्तेजन दिवन म्हणल्या बरी तो बरयता. आनी आदल्या हप्त्यान ताणें म्हळां, आय रियली वंडर एट युअर इनक्रेडिबल इनसायट्स म्हणून इंग्लिशान घालां ताणें. तुमी देवाचें उतर दिवचें आनी देवाच्या उतरा मुखांतर उगडापी करची ती सतां पळयतना आयकता आसतना हांव अजाप पावता म्हणटात. आनी ताच्या पयलें जालें, आय एम सो प्राऊड ऑफ यू माय फेलो प्रिस्ट म्हणून ताणें परतून मॅसेज घाल्या. हांव न्ही जाय की म्हज्या सांगाती याजाक भावाक
हांव शाबासकी पटयता म्हणल्या बरें. आतां म्हाका शाबासकी नाका. ताणें बरयल्ल्याचो उद्देश कितें? कित्याक हांव या आमचे भाव तुमकां पवित्र पुस्तकांतली ती सतां मिस्तेर गुट ह्या बापाची वळख पुताची वळख कित्याक आमी तुमकां दिवंक शकता? कित्याक आमी दिवंक शकता? हांव जर तर जेजू वळखोंक नातलो तर दिवंक शकतोंगी. बापाक वळखोंक नातलो तर दिवंक शकतोंगी. ह्या बापाची आनी पुताची वळख पवित्र आत्म्यान म्हाका दिवंक नातली तर तुमकां हांव दिवंक शकतोंगी. कोणूच दिवंक शकचो ना बाबा. देखून ही वळख दिवची हांवें न्ही, ह्या भावानी न्ही, ही वळख दिवची तुका आनी म्हाका आमकां स्वताच्या पवित्र आत्म्यान. आमच्या मायन गांवांत रितीर मंदीर सुरू करच्या पयलें सरीसुमार 10 वर्सां म्हणयत कळनासतना सबार पिरगजांनी हांव रितीर दिवन आसलो. आनी थोड्या पिरगजांनी 2 पोटी 3 पोटी दिल्ली आसा. एकाच वर्सांनी एक वर्स सोड न्हू, ह्या 2 वर्सां सोड. आनी एकलो येजाक आसलो प्रायमत येजाक फादर तावरो म्हणून. तो ताच्या पिरगंजेंत आसतना थंय रितीर जाल्या. तो आनेका पिरगंजेक गेल्ल्या वेळार थंय रितीर जाल्या. आनी हर एका रितीर वेळार 5 दीस तो बसून देवाचें उतर आयकतालो प्रायवन जाल्यार. आनी वय रितीर जाल्या उपरांत संजेर आमी सांगाता जेवणाक आसतना ताणें म्हणचें आसलें, फादर जेरी तुमकां PhD दिजे म्हणून. म्हाका तुमची PhD नाका फादर म्हळ्यार. न्ही, देवाच्या उतरांची इतली गूंड समजून तुमी आमकां दितात, तुमकां PhD दिजे म्हणटालो तो. दिवची नाका, ती गरजे ना. आज ताका आपणावंक आनी त्या वरी संपूर्ण सत जाणां जावंक आनी संपूर्ण सत जाल्ल्या उपरांत बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसूंक रावंक जियोंक आज आमी कशी वरीचे. तुमी आनी कितें एकवटांत नात तर. जितलो चड तुजो संबंद तितली चड तुजी वळख. जितलो चड वेळ तूं बापा सवय पुता सवय करशिताय तितली चड तुका तांची वळख. देखून आमकां पळय न्ही सबार काळतावन कशें एक माश्टली आसा उदकांत. ते उदकांत आसल्या माश्टल्याक उपेवंक शिकयचे सांगा. पूण हांगा तडीर आसली माश्टली दडबडता मागीर काळन तुमी उदकांत घालतात. एकच पटी ती उपेताय. पाल्टी मारता मान मागीर इल्ली तकली गुंता मागीर सिधा जाता आनी धांवता मागीर न्ही. तुवें आनी हांवें आमी तशें जावचें नाका. देखून आज संपूर्ण तरान बापाची वळख पुताची वळख तुका आनी म्हाका आमकां जायचे तर आज जेजू कितें म्हणटा आयका. आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 11 आनी 25 57 30 पर्यंत वयर कितें पयलें आयका. बाप आणि पूत म्हणून बरयला न्ही, देव आनी पूत म्हणून. बाप आनी पूत म्हणून बरयला न्ही, देव आनी पूत. हांगाच वयर बरयल्ल्यानच तुमकां कळायचें बाप आनी पूत. आनी ह्या बापा विशयांत कोणाक कळीत आसा, ह्या पुता विशयांत कोणाक कळीत आसा. देखून जेजू कितें म्हणटा. त्यावेळी जेसू म्हणालो बापा सर्गा संसाराच्या धन्य. देवा म्हणा तो. आमी म्हणटाना सर्गींच्या बापा म्हणून आमी देवा सोम्या सोडून दारा म्हणून न्ही. बापा म्हणटा आपल्या बाप आयकत तो आपयता आनी म्हणटा बापा सर्गा संसाराच्या धन्या. जाणट्या आनी बुद्धवंत जावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. बापाक अर्गां दिता पूत. केदार तो बापाक आपयता. तुका साबार जाणांक हें लाभोंक ना. कित्याक ते बापाक वळखनात, पुताक वळखनात. देखून ते बापातान पुतातान पयस गेल्यांत. आज म्हणजे इतल्यो शिकोवणी बापा विशयान पुता विशयान पवित्र आत्म्या विशयांत. कित्याक कॉपी कॅट न्ही. खंय गुगलांतल्यान डावनलोड करूंक ना भियेनाकात. कोणाचो नोट्स हांव पळोवन सांगना तुमकां. हें गरजेचें. देखून ह्या फुडें तुमी आयिल्ले हांगा हो संबंद जोडूंक कशी वरा आनी तुमी कधीच फाटीं वेचिनात. बापा सवय पुता सवय पवित्र आत्म्या सवय तुमी खरो संबंद जोडला तर तुमी केदींकच फाटीं वेचिनात. ह्या संबंदांत हांव
या उजवाडात हांव या शांती समाधानात हांव या मोगात हांव या कुरपेत हांव या काकुलतेत हांव या सक्तेत हांव या जानव्यात हांव या सगळींच्या राजात हांव केदेंगस तुमी पळय सरची नात नाका की तुमकां रावोंक आसूंक जियोंक जाय मू ते जेजू कितें म्हणटा बापा सर्गा संसाराच्या धन्या हा संवसारांत आसतना तो जावन दी तुजो धनी न्ही आनी कोणी हें सत तुमी मानून घेया तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत आसलेलो हर एकल्याक आसा एकलोच धनी तो धनी संवसाराचो आनी तो धनी सर्गेचो जेजून संवसार आसतना काले बापाक आपलो धनी म्हणून वळखलो न्ही आनी कोणायकी आपल्या बापायक फस्क्या बापायक जुजेक आपलो धनी जावन दी आपल्या आवयक बरी एक जावन दी ताणें तो स्थान मान दिवंक ना कित्याक हाज्या पयलीं तुमकां कळलां न्ही तिमोथीच्या पयल्या पत्रां 6 आनी 20 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 20 तुमकां थोड्यांक बेजार जाता जावं पुरो तुमची शिकल्लीं भुरगीं ह्या दिसांनी कितें करतात कसल्या वायटान सांपडल्यांत ना मान देवाक ना मान आवय बापायक ना गौरव शिक्षकांक ना कितें म्हणटात मोग एकामेकांत तली ही जानवाय कित्याक आमकां आयका तिमोथी तुझे तबेन दिलां तें तुज्या तबेन दिलां तें सत्रायन सांबाळ जाणवाय म्हणल्या त्या पोकोळ आनी पोटकिऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुझे कान दाम कसली ती कहली जानवाय त्या पोकोळ आनी पडकिरी हांगा देवाच्या उतरा मुखांतर बापाची वळख तुमकां जाताना जेजूची वळख तुमकां जाताना जेजू थंय संतोश पावता आनी म्हणटा बापा ह्या आमच्या सेवाका मुखांतर तुजी वळख म्हजी वळख आल्या भुरग्यांक जाली देखून आज आमकां जावं पुरो संवसारी शिकप ना कांय भियेनाकात पूण ही जानवाय जावन आसा वर्ती जानवाय देवान तुमकां सता मिस्टर गोट सर्गीच्या राजाचे उगडापे केल्यात तर आमी भागी भावा भयणी जेजू कितें म्हणालो मार्ताक जॉन 11 वर्स 40 जोस वंजेला 11 आनी 40 जेजू तिका म्हणालो जेजू मार्ताक म्हणालो तू सत मनशी तर देवाची महिमा देखतली सभा जाण पाटींग गेल्यात म्हणालो न्ही भाव ताच्या वळखीची ताणी सत मानूंक ना तुम्ही हांगा बसून आयकतात पळय भावानी म्हळें न्ही ताज्या जिवितांत ताज्या कुटुंबाच्या जिवितांत ताज्या मम्मीच्या जावन सैऱ्यां देऱ्याच्या कुटुंबांत जाल्ली ती वाच्या पाव विजमिता असर सांगायचें जाल्यार म्हाका दीस पावनान म्हणालो वय मू कित्याक सत मानलेल्या वरवीं म्हज्या ह्या फाटल्या ह्या सुवार्थेच्या जिवितांत 31-32 वर्सां आमी सत मानलेल्या वरवीं पुरो विजमिता असर आजापा अद्भुतां जर तरी उतर हांव तुमकां दिवचें तें उतर हांव सत मानिना आमी दिवनी कांय फायदो ना हांव सत मानता बाप कोण म्हणून हांव सत मानता पुताक हांव सत मानता बापाकी आनी पुताकी सत मानता देखून जेजून म्हळें न्ही जॉन 14 वर्स 1 देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणून आयका तुम्ही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा देखून सत मानता म्हळ्यार केवळ जेजूक मात्र न्ही जेजून बापाची वळख तुका म्हाका आमकां दिल्या देखून आसा तर ताका सतमान दिसय जेजूके सतमान दिसय आतां पाटयेन मुखार वास वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें बापान खुशी व्हेल्या नातर तो आपल्या पुताक संवसारांत धाडटो ना आसलो भाव भयणीन आतां अन्य धर्माचे आसात तांकां देवान खंयचेय तरी देवूस मनीस जावन आयिल्लो ह्या देवूस बाप ह्या संवसाराक आयिल्लो आसा गे ते पळय काल्पनीक तांचें पूण हांगा जेजू काल्पनीक गी चरित्रा ही चरित्रा भाव म्हणून देखून पटोवन पडनाकात पूण तुवें आनी हांवें कितें तरीचें कितें आयकाचें कितें वळखाचें आयका वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें कितें करूंक बरें दिसलां त्या अनपड जेजू मिसिल्ल्या 12 जाणां शिसा मुखांतर जेजूची वळख दिवंक बापाची वळख दिवंक सगळींच्या राजाची गुट सता मिस्तर कळीत करूंक कोणाक बरें दिसलें बापाक बरें दिसलें आनी उपरांत जाल्यार शिसावंत उपरांत जाल्यार ह्या संवसारांत पळय शिकिल्ले म्हणजे स्कॉलर्स म्हणले आसले पळय तांकां तें सगळें सावलान पळय सगळें सांडून मागीर तो जेजू वळख केल्या उपरांत ताजी पुराय कितें शास्त्र घेवन धर्मशास्त्र घेवन गेलो गे तो भोवलो गे कोणाक घेवन भोवलो जेजू वळखुच्या पयलीं तो कितें जाणा आसलो
शास्त्री तो शास्त्रांक जेजू म्हण हाय तुमच्या खाटा शास्त्र्यानो फारिजेवानो सदुसेवानो खापाट्यानो म्हणून आहे. एका काळात तो शास्त्री जावन आसलो पूण जेजूक वळखल्या घडीत तो शास्त्री जावन ताणें ताचें शास्त्र धर्मशास्त्र ताणें प्रगट केलें. आमी वचून जुवांच्या वांजेलांत वचोन 1:17 धर्मशास्त्र मैजे जावन आयलें मैजे सवें तें थंयच उरलें पूण जेजू उपरांत धर्मशास्त्र न्ही जेजूक आमी धन रावचे म्हणटा देवाचें उतर ऐका. तुमकां कुरपा जाय तुमकां सत जाय धर्मशास्त्र धन रावा नाकात जेजूक धन रावा म्हणटा जुवां वांजेला वचोन 1:17 कित्याक धर्मशास्त्र मैचे मारिफात दिल्ले धर्मशास्त्र मैजे मारिफात दिल्लें पूण कृपा आनी सत जेजू ख्रिस्त मारिफात कृपा आनी सत आयले. जेजू मारिफात आयले. आज संवसारांत जायत्यांनी डिप्लोमा केला ह्या तांचे काळान PhD केल्या बायबलांत परत स्कॉलर्स जाल्यात ते धर्मशास्त्र धन रावल्यात पूण जेजूक धन रावंक नात. त्याच वसुरांत वळड सुद्धा शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो कुरपेन आनी सतान भरलेली. कुरपेन तो बरलो सतान तो बरलो देखून जेजू जावन आसा कुरपा जेजू जावन आसा सत बाप जावन आसा कुरपा बाप जावन आसा सत. आज साबार जाणांक हें कळीत ना कुरपा कोण दिता. आतां जेजूनच हाका सावलाक म्हळें न्ही कोरिंथीयांक म्हणलें दुसरें पत्र अबस्वर 12 आनी 9 कितें म्हणटा ह्यो कांठो म्हाका काय म्हणटा तोपता म्हाका कितें कश्ट दिता दग दिता म्हजे थावन खाड म्हणून जायते पटी मागल्या रे तो म्हजे थावन काडूंक ना तेदा जेजू कितें म्हणटा ताका ऐका. पूण ताणें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो करपा आसल्यार पुरो. आज आमकां जायचे पळय पुस्तकाची जाणवाय न्ही हें देवाचो सत मानून तुका आनी म्हाका आमकां जायचे करपा तुवें आनी हांवें जाणा जायची सत. हाच्या पयलीं सांगलां सत तुमी जाणा जाता जाल्यार सत तुमकां सुटका दितलें. आनी कोण सत बाप सत पूत सत पवित्र आत्मा सत देवाचें उतार. ही चारय म्हळ्यार बापा पुता पवित्र आत्म्या विशयांत पवित्र पुस्तक तुका कितें सगळें गुंडायन संपूर्ण तरान कळीत करता तें तुका कळीत जाल्यार तूं सुटका जोडटाय. तुका सुटका सोडवण देखून तो जेजू कितें म्हणटा बापा वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्तू म्हज्या हातीन दिल्यात. पळय आनी घेता बाप सरकार आसा वय मू बाप कितें आसा संवसारांत आसा आमच्या बापा सर्गींच्या वय मू कोणें त्या विशयांत वाद विवाद करूंक जायना. बाप कितें आसा सरकार आसा वय मू पूण सरकार आसल्या बापान संवसाराक आयल्या जेजू कितें दिला जेजू म्हणटा कितें म्हणटा म्हज्या बापान सर वस्तू म्हज्या हातीन दिल्या सर पदवी सर राजवटकी म्हज्या हातीन दिल्या. संपूर्ण तरान जें कितें बापाचें आसा सगळें पूत घेवन आयला भावा भयणी संवसाराक म्हज्या हातीन दिला. पूण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना ना कोणाक तूं वळख ना पुताची. कित्याक बापान धाडलो पुताक धाडिल्लो कोणें जुवां सुवांजेला वसवर 3:16 पुताक धाडिल्लो कोणें. देवान संवसार असो सोय मोग केलो की ताणें आपले एकल्याच पुताक पुताक एकलोच तो आनी एकलो ना. आद हांव जाल्यार दोग आसले वय मू एकल्याची म्हटल्या प्रमाण आनी एकलो तिसरो जल्मालो वय की न्ही. कायनांनी आबेल आसले आबेलाक लागाड काडल्या प्रमाण आनी एकलो शेत जल्मोंक ना जल्मलो मू. पूण सर्गींच्या बापाक असो एकलोच पूत म्हणटा आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो एकल्याच पुताक. देखून एकल्याच पुताक म्हणटाना हांगा जेजू म्हणटा कितें बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. आतां बापाकी कोण वळखता पूत वळखता वय मू. बापाकी संपूर्ण तरान कोण वळखता आनी पुताकी संपूर्ण तरान कोण वळखता बाप वळखता. तरी बापाक पुताची वळख आसा पुताक बापाची वळख आसा वय मू. पूत संवसाराक आयला देखून मुखार बरयला आनी पूत कोणाक उगडापे करूंक बापा विशयांत उगडापे करूंक कुशी व्हरता ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. बापाची वळखी कोणाक आसना कोणी वळखूंक शकना. कित्याक आमी जेजूशी आयले आमकां जेजूची वळख आसा देखून आमी ताका वळखतात आनी देखून ताजे मारिफात बापाक वळखतात आनी देखून ही वळख तुका आनी म्हाका आमकां कोणें दिल्या मागीर तुमकां आयकूंक मेळटली पवित्र आत्म्यान संपूर्ण सताच्या आत्म्यान आमकां संपूर्ण सताक म्हणजे बापा सरशी संपूर्ण सताक म्हणजे जेजू सरशी हाण दवरला. ह्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता म्हणटा
देखून हांगाय तुम्ही हे सत जाणा जावन बापाक वळखताना पुताक वळखताना बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटान तुम्ही येवन रावताना हां संतोष पळ्या खंय ह्या खातीर अर्गां दिता कोण जेजू कोणाक बापाक मुखार आहे का ए म्हजे सरशी आता वळख जाल्ल्या उपरांत खरेंच बापाची वळख जाल्या पुताची वळख जाल्या वय मग आमकां बापा सशी पुता सशी आयल्यार मात्र आमकां ताजो आदार आशिर्वाद मेळटा की ना देखूनच ती वळख नातल्ली तांचे सशी येनात ह्या जेजू सशी येवन बापाक उलो मारिनात हाज्या पयलीं जायते पटी जेजून सांगलां वसवर 14 जुवांस म्हणजे वसवर 14 आनी 10 आनी 11 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 10 and 11 हांव बापा सोवे आसा हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा बाप म्हजे सोवे आसा हे तूं सत मनिनाय हे कळटाळा तुका बापाची आनी पुताची वळख जाल्ल्या वेळा मातयेन तुका समजता बाप पुतातय पूत बापातय असं हें तुका कळीत ना समजना मू हांव तुमचे लागीं उलयता ती उतरां म्हजेच की हांव उलयना बापच म्हजे सवर रावून आपली कामां चलयता आतां जेजू मनीस जावन संवसाराक आयिल्ल्या वेळार उलयल्लो कोण आमी वचता हिब्रू चॅप्टर 1 वर्स 1 ऐका हेब्रावां बरयल्ल्या पत्रां वसवर 1 आनी वळी 1 जेजू मनीस जावन संवसाराक आयिल्ल्या वेळार उलयल्लो कोण ऐका आदी मगा परत्यान आनी सबार्थरांनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पूर्वज लागीं उलयलो पयलें प्रवाद्या मुखांत देवच उलयलो प्रवाद्या मुखांत्र आनी आतां पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमच्या लागीं उलयला पुता मारिपाती देवच बापूच उलयला देखून तांकां जेजू कितें म्हणटा आवस्वर 14 आनी 11 हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा म्हणून हांव सांगता ते तुमी सत मना नाही जाल्यार ही कामां पळोवनपणी सत मना आनी उपरांत 13 बापाची महिमा पुता मारिफात परगट जावच्याक म्हजे नवी तुमी कितें विचारल्यारी हांव ते तुमकां दितलो तुमी कितें म्हजे नवी मागशात ताच्या आमी कितें मागल्यार हांव ते तुमकां दितलो म्हणून अशें सांगलां पूण 16 वसवर 23 वळ कितें म्हणटा जॉन 16:23 कितें म्हणटा म्हजे नांवे मागल्यार हांव दितलो पूण 23 वळ कितें म्हणटा तो दीस येतस तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचे नात सतत हांव तुमकां सांगता म्हजे नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात म्हज्या नांवी बापा लागीं तुमी मागल्यार तो तुमकां दितलो पुता शिवाय बापा अशें वचूंक जायना म्हणून जेजून सांगलां भाव भयणीनो जुवांस म्हणजे 14 वळ 6 ऐका जॉन 14 वर्स 6 जेजून तांकां जाप दिली हांवूच ती वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सशी वचूंक जाय जेजून सांगलां जेजू शिवाय बापाची वळख तुका म्हाका आमकां जायना जेजू मारिफात गेल्या शिवाय आमी बापा सशी वचूंक शकना आतां जेजूचें आपयलां कशें आपयलां तुमचें वजें काणयोन कितें आसा सगळें घेवन या म्हण ऐका या म्हजे सरशी सुमेच तुमी कश्ट दिल्या न्हू आनी वसन वयतल्या देखून तुमचे कश्ट तुमची कंत तुमची बेजाराय तुमची इराराय तुमचे भें तुमची बिरांत तुमचे कावजे न्ही तुमची पिडा शिडा आनी कितें तुमचे रीण आनी कितें तुमचें निरासपण एकसुरपण कितें जालां तें सगळें दवरून घेवन घरा बसा नाकात म्हणटा घरा बसली ती आनी की कंती सावनत आसात जेजूची आयल्यार पावना आयिल्ल्या उपरांत जेजूची बसयल्या उपरांत गुटुक्क करून कोडू पियेल्या बरी तुमी पियेची तुमची कोटसाण कितें आसा जिनेची कोटसाण हें कोडू पियेल्या बरी एकतपटी पिवन सोडा जेजूच्या पांयां हांड दवरा पूण जेजूची आयिल्ल्या उपरांत तुमकां मेळटा पळय शांती समाधान संतोश मोग मैपा दया माया काकळस उल्हास चॉकलेट केल्ल्या बरी खाया आनी घेया कितें ऐका आनी हांव तुमकां विशेव दितलो सुटका सोडवून दितलो म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया म्हजें वजें तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागचें शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाळा वडोल्या मेकले बापा तुका वर्गां दिता बुधवंतांत हांव न्हू जाणट्यांत हांव लिपोवन दवरलेल्यो संगती तुवें ल्हानांक उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांगा जेजू कितें म्हणटा म्हजें हांव शिका हांव बोळ्या काळजाचो खालत्या काळजाचो ल्हान जावचें म्हळ्यार अशें जेन्ना तुकाच तूं खालतो करताय सोमी आज तुज्या पांयां ताळेवन बसता कितें सांगू कसा सांग सोमी आयक म्हजें हांव शिका हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो देखून नवीन नवीनच्या मागण्यांत हर एक दीस 3 फावटी आमी सकट सांगाता म्हणून म्हणटा हांगासर प्रेझेंट वर्शीप सुरू कर हांगासर चलोवन व्हरतना आमी म्हणटा जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा
देखून तुम्ही पैन करताना यांचं म्हणून वसा तुम्ही सादीन जातात बळीन जातात वडोल भावान सांगल्या प्रमाणे कोणाचो राग करून कोणाकडे झगडें करून कोणाच्यो कोडी काडून कोणाची दुरां उलोवंक आनी कोणाच्यो कोबऱ्यो करूंक आनी तो असो ओ असो तसो म्हणून तुमी सोसो घेवन वसानात. म्हजेच लागचें शिका हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. जेन्ना आमकां आमी कालतींग करता आमकां समाधान आमकां शांती. मुखार वास. कित्याक म्हजें जू वावोंक सुलाब म्हजें जू वावोंक सुलाब म्हजें वचें हाळू. ओय कित्याक ताजें जू हाळू आनी ताजें वचें वावोंक सुलाब. ताजें थंय राग आसा देखून वजें ना. ताजें थंय द्वेश आसा देखून वजें ना. ताजें थंय मोसोर आसा देखून वजें ना. ताजें थंय खंत आसा वजें ना. पिडा आसा आनी कितें भे आसा भिरांत आसा कवजेनी आसा हें सगळें तुका कितें करता. राग मोसोर हगेंची तुका हाळू करता. कितें करता जड करता वय मू. पूण तुजें थंय मोग आसा जाल्यार शांती आसा जाल्यार समाधान आसा जाल्यार संतोश आसा जाल्यार उल्हास आसा जाल्यार एकामेकाचो सोडदोड आसा जाल्यार हांवें तुमकां बरो दाखलो दिला वय मू. पुग्गो बलून तातूंत वारें बदल्यार हाळू उदक बदल्यार बरें कोत्ता तुमकां. जेजूचें सारकें स्वरूप म्हळ्यार हाळू म्हळ्यार अर्थव. ताजो स्वभाव ताजें सारकें ताजें व्यक्तित्व ताजें पुरें शेगून तुजें कन्न घेताना तुजें जिवीत हाळू. देखून तांकां इनर हिलींग जाल्ल्या उपरांत कितलीं जाणां हाळू जाल्यात. डेलिव्हरन्स जाल्ल्या उपरांत कितलीं जाणां हाळू जाल्यात. महात्म्या हांगासर वाडावळचे रितीर जाल्ल्या उपरांत कितलीं जाणां तुमी हाळू जाल्यात. आज भाव भयणी न्हू तूं हाळू जाल्ल्या उपरांत काली भावा ताच्या शिकोवणें सांगलें न्ही आनी एका भावा विशयांत तो बायल्या गांवांत आसतना जोडुल्लें पुराय वजें आसलें हांगा पुराय झरीच्या उदका बरी काली कोबारूस देवन गी बोंड्या कातून देवन गी सदां मेळचो इल्लो आयवास झरीच्या उदक काल सांगलें आयको न्ही दिल्या ते आयकलां मू. हाळू म्हळ्यार तशें आमी जेजू स्वभाव आपणायतना ह्या संवसाराक आमी पयस करतना संवसाराच्या राटावळ्यांनी आमी पयस दवरतना आमी हाळू जाता. आनी हाळू जाल्ल्या वेळार कितें जाता. आयच्या झेकारियाच्या पयल्या वचपांत आमी वचता. वचो 9:9 आनी 10 झेकारिया चॅप्टर 9 वर्स 9 and 10. येवसो आसा तो शांती सोराय तो तुजे थंय येता भाव भयणी. आनी कितें घेवन येता. सियोनाच्या दुवे व्हड उल्हास कर. उल्हास तुका. हाजे पयलीं सांगलें जेजू सांगत आसतना उल्हास वय मू. जेजू नातलेल्या वेळार जेजू नातल्यार दारां बंद केळ्ळी गळन भियन काळोखांत. जेजू आसल्यार उजवाडांत. तुमकां बेन दिसचें काळोखांत की उजवाडांत. हय मग थोड्यांक भशेन उजवाडांत बेन दिसता की हांव दिसता न्हिदुल्लो हळक दिसता हांगा एकच फावटी लायट गेल्यार न्हिदुल्लें बाबा कळना. देवा कळना न्हय ताजे दोळे धांपल्या ते. हांव हांगा न्हीद काडूंक जाय ना उजवाड दसता न्ही गे. पूण आमी जेजूच्या उजवाडांत आसल्यार वाचता. पळय तुजो राय तुजेशी येता. तुजो राय येता. तो व्हडलो सांगलें न्ही सर्गा संवसाराच्या धनिया म्हणून. ह्या संवसारांत तुका आसा धनी आनी तुका आसा एक राय रायांच्या राय न्ही गे. जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत तुजो म्हजो आमचो राय. नितीवन आनी जैतेवन पळय ताका वळखल्या पुरो ती नीत आमी पाळटल्या. वडोल भावान सांगल्या पुरो हाजे कडेन ताजे कडेन लढाय करून झगडें करूंक क्षुल्लाका म्हणटा न्ही क्षुल्लाका घाले ल्हानशी न्ही गे चिटकी म्हणटात. त्या कारणां खातीर आमी वचना. ताची नीत पाळटा तर न्ही संवसाराची रीत नीत आमी पाळची गरज ना. ताची नीत जाता तुज्या हृदयाक आवाज. सगळ्यां सांगाता शांती समाधान सगळ्यां सांगाता माया मुखार सगळ्यां सांगाता कालच्या शिकवण्यान तुमी आयकलां देव पक्षपात खरी ना म्हणून वय मू. देखून नीत घेवन तो येतलो आनी जैतेवन तो खालतो आनी गाडवार बसून येता. परतून उडोवन तुमी आयकलां म्हणजे तुमी शिका हांव बळ्या आनी पळया कशें पयलेंच झकार्यान प्रवाद केला पळया. तो खालतो आनी ते खालतेपण ताणें कशें दाखयलें घोड्यार बसून दाखयलें वय मू. गाडवार बसून दाखयलें. ताजो प्रवेश कसो जालो जेरुसलेमांत. गाडवाचेर बसून तो आयिल्लो. एफ्राइमाचे रथ आनी जेरुसलेमाचे घोडे तो नाच करतलो. हय घोड्यार बसयल्यांक तो नाच करतलो. हंकार्यांक तो दुस्पटायतलो. एफ्रेमाचे रथ म्हळ्यार कोत्ता तुका रथ चॅरियट्स म्हणटा आमी. आतां पळय चॅरियट्स ना. आतां पळय BMW आनी काले मर्सिडीस आनी काले आतां पळय ते पुराय हंकार्याचे कितें आसल्यार पुराय नाच जातले.
झुजाचे दोन तो मोडटलो आनी कोण पळय झूज सोम्याच्या एकवटान जाल्ल्या उपरांत झूज ना आमचे झूज आत्मीक झूज मनशा रक्ता मांसाच्या मनशा विरोध न्ही वाचून काड एफिशियन चॅप्टर 6:12 आमचे झूज फकत मनुष्य विरोध मनशा विरोध न्ही अंतराळार असलेल्या अधिकार्या मागीर तुका म्हाका आमकां आसतलें न्ही आमचे काले म्हणटात मसल पॉवर झेकारिया चॅप्टर 4:6 न्ही झेकारिया चॅप्टर 4:6 सांगता न्ही गे आत्मा जायचे न्ही काले म्हणटा शस्त्र बाला ऐका ताणे म्हाका म्हळें जेरुबाबेल विशीं सर्वेस्पराचे उतर हे नाही बोळान नाही पदवेन बगार म्हज्या आत्म्याच्या बोळान न्ही शस्त्रांच्या बोळान आ संवसारा पुरो शस्त्रां आसात कोली पुराय मिसायलां खंय पुराय काल म्हणटात न्युक्लियर बॉम्ब्स आनी काल हायड्रोजन बॉम्ब्स आनी काल पुराय बॉम्ब्स म्हणून देखून मागीर तुमकां आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आयको मेळटलें आनी कितें वाचतें ताचें साम्राज्य दर्यातावन दर्या पर्यंत ताचें साम्राज्य शांतीचें साम्राज्य दर्याच्या एका पोंतातून आनी एका पोंता पर्यंत आनी युफ्रेटीस न्हयतावन पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावतलें सोम्याक वळखल्यार खंडी जावन हें राज्य संवसारांत स्थापन जावंक साद आसा पूण देवसा सोडिना वडोल तुमी आयकलें न्ही तो कुणीगार तो राग अडयता द्वेश अडयता पारीकपण अडयता आनी कितें करता वय मू ताज्या हाताकाल आमकां ताज्या गुलामपणान घालता पूण जेजूच्या हातान पडल्यार आमी कितें जाता सुरक्षीत मात न्ही शांती समाधान मोगा मागीर पासून संतोषान हाळू जावन जिवंक शकता अशें जेज तर आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता रोमाकारां म्हणल्या पत्र 8:9-14 आयका रोमस चॅप्टर 8:9-14 देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे तेंची येता वय जाल्यार तुमी रक्त मांसाच्या अपेक्षे प्रमाणे न्हय जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत आमची कूड आमी मुखार दवरिना दवरूंक नजो रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो न्ही वडण्यो न्ही आशा न्ही देखून आज 6 जाणांक आमकां कळ्ळी आमी आनी कुडींत जियेता देखून आज आमकां बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांत येवंक वाटूक ती जावना वाचपत्यान देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय तर तुमी रक्त मांसाच्या अपेक्षे प्रमाणे न्हय आमी रक्त मांसाक मुखार दवरिना बगार पवित्र आत्म्याच्या खुशे प्रमाणे आमी जिवंक खुशी व्हरता पवित्र आत्म्याची खुशी कितें बापाची वळख दिवं पुताची वळख दिवं बापा आनी पुता सो तुका आनी म्हाका आमकां एकवटांक हाज्या पयलीं हांवें तुका सांगून थंय सिमेंट आसा रेव आसा न्हू बुरसिला काल जाता सिमेंटान रेव बरसून दवरल्यार कितें जाता गट जाता केदाळ गट जाता बापी आसा पुती आसा सिमेंटान रेव आसल्या बरी पूण उदक ना म्हळ्यार पवित्र आत्मनांतल्यार एकवट आसा पूण तिचो सिमेंट आनी तिसो रेव उदकान बरसून आमी कालोवन दवरल्यार गट जाल्ल्या उपरांत ताका विंगड करूंक जाता हो संबंद तुवें आनी हांवें आमी जोडीस आनी हा 6 जाण तुमी बापा पुता पवित्र आत्म्यांत पयस वेतात जाल्यार हाका कारण तुमी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान नात तो पवित्र आत्मा तुमच्या थंय आसा जाल्यार तो गंडी जावन वय कूड आसा पूण आमी कूड मुखार दवरना रक्त मांसाच्या अपेक्षा प्रमाणे तुमी जियेनात म्हणटा देवाचे उतर आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना आनी वो कोण आत्मो क्रिस्ता थंय आसलो आत्मा आनी जेजू थंय खंयचो आत्मा आसलो क्रिस्ता थंय क्रिस्त म्हणटाना तुमकां समजायचें क्रिस्त म्हणटानाच मागलेलो क्रिस्त म्हणटानाच तेल आयिल्लो अभिषेक्त जाल्लो म्हळ्यार अभिषेक्त जाल्लो खंयचे तेलान की पवित्र आत्म्यान हें गरजेचें तेलान 6 जाणांक मागतात तेल कानी 6 जाणां मागतात आनी घे पवित्र आत्म्या म्हणटात ती अभिषेक न्ही तो पवित्र आत्मा बापा कडेन आसा लेकीन बापान दिवचें तें हांगा पवित्र आत्म्याची शिकवण दिल्या वेळार जायते तुमकां दाखले दिल्यात बापान हें सभार आमकां कन्फ्युजन आसा पळय एका बापा असो म्हणटात आनी देव असो म्हणटा कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मा येता बापा येता देव जावन आसा आत्मो देखून त्या आत्म्या क्रिस्ता थंय आसलो आत्मो तुमचे थंय आसा वय तर कितें म्हणालो जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय तितलेंत आमी क्रिस्तांव जावंक पुरो आमी क्रिस्ताचे न्हय केदाळ आमी क्रिस्ताचें जाता क्रिस्ताचो आत्मो आमचे थंय आसल्या वेळार केदाळ आमी क्रिस्तांव जाता जेजूच्या नांवान तुमकां उदक ओतयल्ल्या वेळार तुमी क्रिस्तांव पूण आमी क्रिस्ताचें केदाळ जाता ताचो आत्मो आमचे थंय आसलेल्या वेळार आनी क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार आनी तोच क्रिस्त आत्म्या रुपार आमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण सोडलां देखून जावं पळय एका काळार पातका निमती कूड मेल्ली पूण आतां क्रिस्ताचो आत्मा आयिल्ल्या उपरांत कूड मेल्या जाल्यार पातका निमती
देवाताई तुम्ही नीतिवंतपण सोडला देखून वो पवित्रत्म तुमकां कितें करता तुमचें तें आसो पवित्रत्म देवा तें तुका आनी म्हाका आमकां नितीवंत करता. गलेशियन चॅप्टर 5:18 हाजे पयल्यान तुमकां सांगलां आमी हाजे प्रमाणे न्ही रिती रिवाजा कायद्या कानुना प्रमाणे न्ही आमकां कोण चलयता ऐका गलेशियन 5:18 तुमकां आत्मो चलयता तुमकां तो आत्मो चलयता वय जाल्यार तुम्ही नियमशास्त्र घालना नियमशास्त्र आमकां चलयना देखून पळया न्ही गी आमी कितले हें जालें आमकां फ्री जालें हांव पळय आमकां नियमशास्त्र चलयता गी आमच्या हर एक अंग आत्मीक कार्यांत कोण आमकां चलयता आत्मो चलयता देखून हांगा फाटी येवन मुखार वास देवाताई तुम्ही नीतिवंतपण सोडला देखून आत्मोच तुमकां जीव दिवपी सकत दिता. तो आत्मो तुमकां जीव दिवपी तुमचें तें आत्मो आयलो म्हणटा न्हू जीव भरता मात जिवीत तुमकां लाभता तुमकां जिवीत दिता. तितलेंच न्हय जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे तेंची येता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उद्देशी आत्मो खाली संवसारांत आसतना न्ही जेजूक जिवंत उठयला वय मो जिवंत जाल्ल्या जेजू तें कसलो आत्मो आसा मनशाचो आत्मो गी देव बापाचो आत्मो तो आत्मो तुमचे तें आसा वय तर जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उद्देशी तुमच्यो विनाश कुडी नव्या जिवान भरतलो. तो सत्म स्तेपाना तें आसलो तो कितें म्हणटा सर्ग ताका उक्तो जाता देवाची महिमा तो देखता बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे म्हणटा वय मू खंयच्या आत्म्यान ताका सर्गाक व्हेलो खंयच्या आत्म्यान जेजू तें आसलो तस पवित्र आत्मो ताजे तें आसलो देखून तो आत्मो कितें म्हणटा अब्बा बापा म्हणून वास मुखार. तर बाबानो आम्ही ऋणी पूण रक्तमासाच्या अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे ऋणी न्हय देखून रक्तमासाक संबंध जाल्लें कितें आसा तें मुखार हाडी नाकात बाबा त्याचे ऋणी न्ही म्हाका खावंक दिलें म्हाका जेवंक दिलें म्हाका पिवंक दिलें म्हाका न्हेसोंक दिलें हें साबारपोटी आमी हरगां दिता न्ही हें मुखार हाडटा खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक सगळें दिलां सम्या पूण आत्म्याची घटाय आत्म्याची भलायकी तुका म्हाका आमकां मेळिल्ल्या उपरांत आमी कितें जोडलां सर्गीचें राज जोडलां शांती समाधान जोडल्या मोग मायपा जोडला जाणवा गिन्या समजोनी जोडल्या बापाची खरी वळख जोडल्या जेजू एकवट जोडला हें पुरें मुखार दवरा न्ही सत नेना आसून आज आमी फटवून पडल्या पण तूं आनी हांव आमी फटवून पडचे नाका निमाणे वास 14वी वळ जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता तुका म्हाका आमकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं आमी कोण आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं सोम्याची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी देखून तस्सो पवित्रत्म जेजू तें आसलो तस्सो पवित्रत्म त्या पवित्रत्म्याद्वारे जेजूस आनी बापाचो एकवट जो तांणी जोडलेल्या बरी तस्सो पवित्रत्म आमचे तें तुमचे तें हर एकल्या ते येवन बिडार करून दी त्या वरी बापाचो पुताचो आमचो एकवट घट जावन दी आनी ह्या फुडें संवसारांत आसतना त्या एकवटांत आमी आसांव तर सर्गींच्या राजाचे सर गुट मिसेस सता तसो पवित्रत्म आमकां संपूर्ण तरान उगड्याप करन सदांच सश्णाच्या जिविताक आमकां तयार करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमेन. आमचो मोठ्या बायलाचे भेटयता बापा तुका जिणे हे डोळे आमचे ओपन दिता वास तुका सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा भेटयता वास तुका सर्वेस्परा देवाला तारा दयेनो पोंगे आमकां सर्वेस्परा सृष्टी रचणारा भेटयता वास तुका सर्वेस्परा देवाला तारा दयेनो पोंगे उड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका जिणे डोळे आमचे ओपन दिता वास तुका
मुझ्या भावानं आणि बहिण्यानं मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपद वेदार देवा बापा मानता तसलं सामून तुम्ही मागात हे तुमच्या आमच्यातले बलिदान आपल्या मनाकाने महिमे आमच्या नित्यत्वाच्या विचारावा सर्विस पाऊस मानून स्वर्गीच्या मोगळा बापा करेन्स तुझ्या उत्तरावरवी आणि पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाद्वारे तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ता मुखांतर तुझी खरी वळख तुवें आज आमकां दिवन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत येवंक आनी रावंक तुवें आमकां वाट दाखयलाय तुम्ही या फुडां सदांच या एकवटांत आमी स्थिर रावंक आनी विश्वासीपणान तुजी सेवा करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजो भारूया सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पदरान ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांत जेजू ख्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ काही दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर अंखार मिरचे उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुनः जिवन पुनः उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समज बघता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबाराचो सर्वेस्वतो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा हो सर्गे तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय हो सर्गे तुका जय जय हो सर्गे तुका जय जय बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेंची क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची तेच बरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आली म्हणून तुम्ही समेज घेयात आनी आतले पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पातकाच्या पक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत समेज मनशा पासून ते वारवतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सुगट परगट Jesus जीवन झाला Jesus बाजूच्या मरणा संताचे पुनर्जीवन पण समी भक्ती पण उडा आस करता जीवित सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता जेजूची कुडां रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा के पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझे पयस म्हणजे देव पर जसो तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावरतान सो आमचो बावट गट करतीर कर त्या एकवटांत आमी जी शंकर त्याच उजवाडांत आमी सला शंकर त्याच दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवन पण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळोत का तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची संगती बगेन दमदूतान सर्व काळीन तुका मानवल्यान तर सगळ्यां बघता बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बापा सर्वांदानांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सम्या सोडूंदरच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तुदाळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरनांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशयांतले मारेकार कसे पिडेशनले सर ताच्या काळोखांतले सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून हे जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशालकाय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळ्यान सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या बावडताचेर आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी खुशा पारमेंतिकान आमकां शांती देणे कोडांत सांबाळ तुजी येत नाराज वर्सलयताय ससनाच्या ससनाक सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टेनी कॅस साडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या म्यांग तशेंच कुडींग भल्याक आनी वकात तेंचा फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमी सर्वांचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं शांती मोज सवया सोये जेजू शांतीच्या सवळेत म्हाका दवर जेजू शांती मोज सवया सोये जेजू शांतीच्या सवळेत म्हाका दवर जेजू तुका मेळ काशता तुका पोळ कत्रिता तुका मेळ काशता तुका पोळ कत्रिता तुझ्या मोगांत सदा रावता तुझ्या मोगांत सदा रावता म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लाय नाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस कर नाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लाय नाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस कर नाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लाय नाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस कर नाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियेवंक लाय नाका म्हाका कृपा दी जेजू म्हाका पयस कर नाका प्रार्थोया खरेंच बापा तुझ्या उतरां मारिपात संपूर्ण सत म्हणल्यार तुका आनी तुज्या पती जेजू क्रिस्ताक तुज्या पवित्र आत्म्या द्वारे तुवें आमकां हाडपा वयला ह्या थळार आनी हांगा तुवें आमकां एकवटीत दवरलें बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जिवची वाट तुवें आमकां उक्ती केल्या आसता आनी ह्या एकवटान सदांच आसूंक आनी तुका विश्वासी रावूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर हांगासर सेवा करतल्या सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयणाचेर तशेंच हांगा येवन देवाचे उतर आयकून जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडोवपाक